मायकल बाबा पोंडा बायपोल्स ऑलरेडी अनावन्स जालेले आसा आनी आयज काँग्रेसान जो MGPचो पयलींचो लिडर आसलो केतन भाटीकाराक टिकेट अनावन्स केलेली आसा. सो हे सिट्युएशन पळयत जाल्यार जेन्ना तुमी BJPचे आमदार आसा कशें पळयता पोंडा बायपोल्स? पोंडा बायपोल्स आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आहा आमचो तो तेणें काम सुरवात केल्ली आहा देखील. सो आमी सगळे आमदार म्हणून थिंगा वचोन कॅम्पेन करपाचें आहा आनी आमचो कॅन्डिडेट BJPचो निश्चित जिखून येतलो थिंगा बऱ्या मार्जिनान, कित्याक तेचे डॅडीन खूब आदी काम केल्लें आहा आनी BJPचेंय काम त्या वाठारान भरपूर आहा. पूण केतन भाटीकाराचो इफेक्ट बाकी जातलो कित्याक आतां ऑलरेडी अनावन्स जाला तो. तशें कांय ना, इफेक्ट कांय ना, आमचो कॅन्डिडेट जिखतलो. लोकांक फायनली पोंडा च्या लोकांक डेवलपमेंट जाय. हें डेवलपमेंट भारतीय जनता पार्टी दिवंक शकता. जे प्रॉमीस करता तितले वस्तू आमी दिता.